39 या आझाद मैदानाचेर व्हड प्रमाणात नागरिक जमून निषेध उक्तायलो। निदर्शकांनी 39 ए बेगोबेग रद्द करपाची मागणी करून घोषणा उक्तायली। हो मोर्चा दोनापावलांतल्या भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या निवासस्थाना मेरेन शांततायेन व्हरपाची घोषणा केल्ली, पूण पुलिसांनी वायट घटना घडची न्हय हाच्या खातीर तांकां आडोवपाचो प्रयत्न केलो आनी आंदोलन चड तापले। आमदारांनी शिस्त पाळची आणि कायदो आपल्या हातान घेवप बरोबर न्हय अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी प्रतिक्रिया दिली। अशी वागणूक भौशीक प्रतिनिधीक फावना आणि ताका लागून कार्यालयाची प्रतिष्ठा उणी जाता अशें ताणें सांगलें। आंदोलन आयच्या संदर्भात जे लोक आंदोलन करतात किंवा आंदोलन करते अलॉंग विथ द LOP आणि बाकीचे MLA तांकां आंदोलन करपाचो रायट आसा। हांव खंयच ना म्हणना, तांच्यांनी आंदोलन करचें, बट आंदोलनाच्यो मर्यादा सांबाळून करच्यो। तांच्यांनी पयल्यान पयलीं ताका सपोज आंदोलन आझाद मैदानाचेर करपाचें तांच्यांनी आंदोलन करचें। प्रॉपर रिप्रेझेंटेशन तांकां ज्या हेच्या संदर्भात दिवपाक जाय थंयसर कलेक्टर आसा, कलेक्टरा कडेन दिवचें। टायम टू टायम तांकां कोणीच ज्या जाग्यार रिप्रेझेंटेशन दिवन ज्या जाग्यार उलोवपाक जाय त्या जाग्यार उलोवपाक कोणीच तांकां आडोवना। बट अशा पद्दतीन एखाद्या मंत्र्याच्या घराचेर लोक घेवन वचप हें आनी कायदो आपल्या हातान घेवप हें योग्य न्ही आनी हे लोकप्रतिनिधीक फावना। म्हणून म्हज्या सगळ्या आमदारांकूय रिक्वेस्ट आसा आनी आंदोलनकर्त्यांकूय रिक्वेस्ट आसा, तुमी लॉ एंड ऑर्डर कायदो हातान घेवं नाकात, आमदाराच्या घरा कडेन वचून बसूं नाकात। तुमकां आंदोलन करपाचें आसा, तुम्ही रायट प्लॅटफॉर्म एडा आझाद मैदानाचेर तुम्ही आंदोलन करपाचें, तुम्ही आंदोलन करात। प्रॉपर रिप्रेझेंटेशन दिवपाचें आहा, म्हजो थंय कलेक्टर कंटिन्युअसली तांच्या बरोबर आसा, ताका दिवचें। डिस्कशन ज्या फोरमाचेर करपाचें त्या फोरमाचेर ताचेर डिस्कशन करचें। पण अशा तांकां कायदो हातान घेवपाक सोबना आनी विशेश करून लोकप्रतिनिधी जांकां वेगवेगळे फोरम आसा डिस्कशन्स करपाचे, त्या फोरमाचेर डिस्कशन्स करचें सोडून तांच्यांनी अशा पद्दतीन कायदो हातान घेवप हे तर तांकां बिलकुलूच सोबना। म्हाजी तांकां परतूय बी हांव स्ट्रिक्टली सांगता, खंयसरूच कायदो हातान घेवं नाकात। तांच्यांनी डिस्कशन करपाचें त्या फोरमाचेर डिस्कशन करात। ज्या विशयाचेर म्हणजे ते 39चेर उलयता आसत, बाकीच्या हेचेर उलयता आसत, तांच्यांनी वेळ पडल्यार त्या फोरमाचेर येवन डिस्कशन करचें। म्हणून हांव सांगता की आमचे पुलीस संयम बाळगून आसा, पुलीस इतको वेळ तांकां कंट्रोल करून आसा। म्हणून पुलिसाकूय बी आपलो लॉ एंड ऑर्डर ही मेंटेन करपाक दियात। कंटिन्युअसली वदळच्यान पुलीस तांकां सांगत आसतात की कायदो हातान घेवं नाकात। तेवटेंतल्यान प्रत्येक वचून डायरेक्टली एखाद्या मंत्र्याच्या घरा कडेन वचप हें योग्य न्ही, कारण इज पर्सनल प्रायवसी आसतली। त्या खातीर तांच्यांनी डेकोरम जो आसा पळय न्ही, हो डेकोरम मेंटेन करचो आनी आपलें आंदोलन जें आहा तें योग्य मार्गान, लोकशाही मार्गान तांच्यांनी आपलें आंदोलन चालू दवरचें। कोणी तांकां ना म्हणूंक ना आनी लोकशाही पद्दतीन तांच्यांनी आंदोलन करचें। विजय सरदेसायान पत्रकारांक जाप दितना सांगले की हें म्हाका पटना, कोणाच्या घराचेर मोर्चा व्हरप आनी तातूंत लोकप्रतिनिधीन सामील जावप। हांव लोकप्रतिनिधीन म्हाजी मर्यादा तशेंच लोकांची जबाबदारी आसता ती सांबाळपाक जाय। सपोर्ट करता म्हणून आयला न्हय, आय कॅनॉट एज्युकेशन कॅनॉट बी हायजीन. And I'm not there here to be hygienic. Whoever is there, let them be hygienic. I'm not there. I'm not going to anybody's house. Yeah, I'm against it. When they went to Rudolph's house, I in the assembly shown my dissent. I said that I don't agree with anybody's house.
रिस्पेक्ट करता डेमोक्रेसी सीएमाच्या बोंगराचेर वयता तुमी आसता पळय सीएमाचें ऑफिशियल रेजिडन्स थंय तूं ताका मेमोरेंडम दी आनी ताच्या घरा कडेन आमी हाजे पयलीं गेल्ले एकदां गेले आमी रामाचे केसीन गेल्ले तो गेल्या ऑफिशियल खंयचो पक्ष हायजॅक करपाक सोदता म्हणटा तुम्ही आयकतात न्ही सी कॅनॉट जस्ट कितें आहा कसलें आतां तुमचें प्लॅनिंग आसता न्ही प्लॅनिंग नासतना झुकून कशें उजळटा सो हे अचानक जालें पयलीं पब्लीक काय आमी लोकप्रतिनिधी लोकांक निवडून दिले आमचे लोक हांगा आयिल्ले तांकां उगी वयर आनी रस्त्यार लाठी चार्ज घेवन ताची तकल्यो फोडून गेल्यो रिस्पॉन्सिबल कोण आमी रिस्पॉन्सिबल न्ही आमी हाडल्या म्हणटा लोकांक कितें आहा आमकां आमी कालचे पयलीचे मनीस न्ही हे लायनीचे खाले विरेश बोरकाराची सध्याची भलायकी पाणी कमी जाल्ल्यान ताची प्रकृती खालावली आणि ताचो रिपोर्ट काडल्या. दोतोर येयल्या उपरांत कळटलें आनी हें आंदोलन मागणी पुराय जाय मेरेन थांबचें ना अशें अजय खोलकार हाणें जाहीर केलें. आता विरेशान आपले जे हंगर स्ट्रायक आहा ते तो हॉस्पिटलायज जालो तो हांगसर कंटिन्यू केला विरेशान तुषारगांव तो वांगडा आसा. डॉक्टरांनी सांगला की त्याचे पॅरामिटर्स काल खूप हाडलेले आनी मागीर तरेतरेचे त्याचे ऑर्गन्स बाकीचे सगळे ECG आनी ब्लड टेस्ट बी केले ते रिपोर्ट्स अजून येवंक ना. मागीर आमचो डॉक्टर येतलो तो तुमकां ब्रीफ करतलो. सध्या तरी सांगला तो उदक सुद्दां पिना आसलो म्हण ताका दिसाक 3 लिटर उदक पी सांगला. सॉलीड बी फूड तो कांयच खावची ना. अशें आंदोलन हे आमचें कंटिन्यू उरतलें. आमी सगळे जे आमची ऑपोजिशन लिडर्स आहा बाकी सगळो एक्टिविस्ट सगळ्यांक आमी सांगलेलें आसा की बाबा तुमी यो आनी आमी मेळोन सगळे फुडले आंदोलनाची ताटीन कशें व्हरपाचें ते डिस्कस करया म्हणून. विरेश बोरकाराक डिस्चार्ज दिला आणि फुडले रिपोर्ट येयल्यानंतर कळटले. सध्या ताका रेस्ट घेवपाचो दोतोरान सल्लो दिला. फुडले धोरण आंदोलन चालूच उरतलें अशें मनोज परब हाणें सांगलें. तो जो आसा तो मातसो ताका डिस्टर्ब करचो न्हू ताका मातसो डॉक्टरान रेस्ट घेवपाक सांगला आनी हायड्रेटेड रावपाक सांगला जाता तितलें उदक पी म्हणून सांगला कित्याक तो उदक पिवना म्हणून आयज मातसो प्रॉब्लम जाल्लो पूण सध्या तरी ओके आसा तो. लोकांक तुमी कॉल आउट केल्ले आसा स्टेटस आतां सध्या तरी डॉक्टर ऑस्कर मेळोंक ना म्हाका पूण डॉक्टरान फोन केल्लो की ताका तुमी ताका व्हरपाक शकता म्हणून सो आमी ताका सध्या व्हरता. डॉक्टर ऑस्कर येयलो की सारकें उलोवपाक आमकां मेळटलें पूण सध्या आझाद मैदानार वचून ताका जाता तितलें हायड्रेटेड दवर म्हणून सांगला. मागीर डॉक्टरूय येतलो थंय परतो तेन्ना डॉक्टरूय ट्रीट करतलो. सध्या तरी स्ट्रायक कंटिन्यू आसा. डॉक्टर ऑस्कर येयल्या उपरांत मागीर ब्रीफूय करतलो कितें जालां कितें ना कित्याक भितरले एक्झॅक्ट कितें जालां तें आमकांय सारकें खबर ना. गोंयभरचे लोक येतात तांकां इन्फॉर्म केल्ले आसा. सगळ्यांक आमी आमच्या फेसबुकाचेर पोस्ट घातलेले आसा सगळ्यांक की लोकांनी येवचे 11 विरेश पावतलो म्हणून आनी लोकांकूय इन्वायट करता की जसो तुमकां टायम मेळटा तुमी येवचे. आमी तुमकां म्हणना की तुमी सगळेच जाण या म्हणून पूण जसो तुमकां टायम मेळटा तुमी ह्या आंदोलनाक आमकां जसो सपोर्ट दिला तसो सपोर्ट दीत रावा आनी आमी हें आंदोलन कंटिन्यू करया. फुडले डिसिजन आहा ते मागीर घेवया. एज अ फॅमिली म्हणून तुमकां काय त्रास जाता तुमी आझाद मैदानार वयता वांगडा. ओके. दोना पावलांतल्यान भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या निवासस्थाना मेरेन मोर्चा पाविल्ल्यान आमचो संदेश ताका पावला आसतलो. तेन्ना सगळ्यां कडेन मागता की सगळे परत आझाद मैदानार वचून आंदोलन चालू दवरया अशें स्वप्नेश शेल्लेकार हांणी सांगलें. आमी आतां हांगासर दोना पावल येयले. जो प्रोटेस्ट जो मेसेज पावोवपाक जाय आसलेलो सरकाराक CMाक आनी स्पेशली विश्वजीत राण्याक तो पावल्लो आसा. विश्वजीत राणे हांगासर ना आनी हांगासर येतलो जे आमकां दिसायना ताका भंय हो पावल्लो आसा. तेजे 5,000 लोकांची आमी वाट पळयली ते येवंक ना. वयल्यान जे 70चे लोक येयले ते आमच्या सायडीन रावले. आतां आमच्या उलोक जे आयकून आमचो उलो आयकून मान दिवन जे येयल्ले तांकां हांव एक अपील करता की लेट्स रिट्रीव बॅक टू आझाद मैदान. आमकां आमच्या लोकांक त्रास जाल्ले नाका. हांगासर कसलीच फॅसिलिटी ना. परत ह्या आझाद मैदानार बसया. आमकां कितें सांगपाक जाय आसलेलें ते आमी सांगले तांकां कळ्ळें आनी तांकां कितें मेसेज पावोवंक जाय आसलेली ती पावलेली आहा. तो अपील करता लेट्स रिट्रीव बॅक टू आझाद मैदान. थंयसर आमकां हेज्या पेक्षा तरी बरे कंडिशन मेळटले प्रोटेस्ट करपाक. आमी प्रोटेस्ट विड्रॉ करया नाका कंटिन्यू करया पूण हांगा करनासतना थंय करया. आयज जे कितें चल्लां हांगा हे 39 एक लेगून न्हू हे चल्लां विश्वजीत राण्याक. 39A इज अ सिम्पटम.
डिसीज जो आमची दुयेंस आहा ती दुयेंस म्हणजे राणे एक दुयेंस आहा, राणे एक कॅन्सर आहा, राणे एक प्लेग आहा. राण्या काबार केल्याशिवाय गोवा उरचो ना. गोवा जरी तर उरोंक जाय, राणे काबार जावपाक जाय. सत्तरीकारांक दबावा खाली दवरपाक वापरता. आयज दहशत आसा, 70 आनी उसगांवांत दहशत आसा विश्वयुद्धाची म्हणून लोक भायर सरला. ना जाल्यार तुमकां हांव सांगता विश्वजीत पावरीन नासलो 40,000 लोक आज गोंयांत सपोर्ट करपाक येवपाचे. हे 70चे लोक आपय म्हणून सांग, 70चे कोणूच लोक ना विश्वजीत जिंकला बगैर सोडचे ना. बरोबर कंटिन्युअस सपोर्ट आणि एकटो विश्वजीत म्हणजे 70 न्हू. 39A रद्द जावपाक जाय म्हणून विरेश बोरकारान केलें आंदोलन. पुराय गोंयकारांनी तेंको दिलो, कारण दिल्लीवाले येतात आनी आमचे डोंगर विकते घेतात आनी सगळीं झाडां कापतात. आमी रोयल्ले काजी बियो नश्ट करपाचो प्लॅन आसा, तो प्लॅन यशस्वी जावपाक दिलो जाल्यार गोंयकारांक म्हारग पडटले. बिल्डर लॉबी येतात, भावा भितर झगडी लायतात आनी जागा बळकायतात. हे सगळें कित्याक जाला तर ह्या कायद्या खातीर. विजयाचेर मनोजान आरोप केलो. हे रद्द करपाक विरेश फुडें सरला. आयज विरेशाची भलायकी खालावल्या. आमच्या खातीर ताची भलायकी तितलीच म्हत्वाची आनी त्या खातीर सगळे विरोधी पक्षाचे आमी बसून हाचेर तोडगो काडटले अशें मनोजान सांगलें. कित्याक आमकां जाय हो इश्यू सॉल्व जाल्लो. आमकां आमच्या आमदाराचें लायफ इम्पॉर्टंट आसा, तशेंच आमकां गोंयचो 39A विशय आसा तो तितलोच इम्पॉर्टंट आसा. हो 39A स्क्रॅप जावपाक जाय. कित्याक आयज विरेश हांगा न्हिदला हो एक सिंबॉलीक कसो आसा, पूण आयज एक्चुली आमच्या गोंयांत खरे गोंयकार काबार जाल्ले आसा. ह्या 39A लागून फॅमिली काबार जाल्ले आसा. घरांतल्या घरांत झगड्यो जाल्लेले आसा. कित्याक कोण तरी दिल्लीकार येता, 5 जाण भाव आसा जाल्यार 2 जाण भावा करून सुटकेस दिता, सेट करता, तेंच्या भितर झगड्यो लायतात, जाल्ले आसा. आनी आमच्या कडेन प्रूफ आसा हेचे. प्रूफ आसा कशे हॅरेस करतात. लँड डिलर्स येतात, एजंट्स येतात, ब्रोकर येतात, घरांत झगड्यो लायतात, घरांत मिटिंगे घेतात, एका भावाक दुसऱ्या भावाच्या अगेन्स्ट बोडकोन घालतात, भयणीक बोडकोन घालतात, आवय बापायक बोडकोन घालतात. सगळे जाल्लेले आसा. आयज थोडे जाणटे आसता तांकां दिसता की आमी आंबे लायला, रोयला, थंय काजी लायला आनी कितें जागो विकचो न्हू म्हणून. पूण आयज कितें जाला, दिल्लीकार वयता, चेड्या कडेन वचून बॅगां दवरता. तो इमोशनल जाता, ताका दिसता की बाबा म्हाज्या लायफान आसा कित्याक सरकारान काय दवरूंक ना. सो तो एक हेल्पलेस आनी होमलेस आनी लँडलेस को जाल्लो आसा. कित्याक ताका दिसता की म्हाज्या बापाच्या नांवार आसा, म्हाज्या नांवार कितें आसा. सो तो बापायक हॅरेस करपाक लागता. आनी हें सगळी सिच्युएशन आयज गोंयांत घडला जस्ट बिकॉज ऑफ दीस लँड कन्वर्जन. जर लँड कन्वर्ट करपाचो जर हो 16 बी पयलीं ह्या विजय सरदेसायन हाडूंक नासलो जाल्यार आयज ही पाळी गोंयचेर येवची नासली. तो फॉर्म्युला चालू जालो 16Bच्यान, 16B जालो, मागीर 17 जालो, 39A जाले. हे सगळे पाड पडला हे 16Bच्यान चालू जाले. तेन्नाच्यान आमचे दोंगर आहा ते दोंगरा पासून कन्वर्जन करपाक चालू जाले आनी आयज ते नेटान चालू आसा. आनी हेकाच लागून हे दिल्लीकार येता. आयज जर दिल्लीकारांक सांगलेले दोंगर आहा ते थंय वचून तुमी आंबे रोया, काजी रोया नाल्यार आनी कितें फार्मींग करा म्हणून ते दिल्लीकार येवन हांगा फार्मींग करचे नासले. जस्ट बिकॉज ऑफ लँड कन्वर्जन हे झोन चेंज आयज हे येतात, फॅमिली पार्ट घालतात. एक सिंबॉलीक आसा. विरेशूच आयज हांगा जाम पडलो असो न्हू. आयज कितलेशेच लोक थंय जाम पडला. तो रिप्रेझेंट करता आख्ख्या गोंयांक, प्रत्येक गोंयच्या जनतेक आयज तो हांगा रिप्रेझेंट करता. आनी गोंयकारांची जी गोंयांत हालत आसा, जी आमकां दिसना दोळ्या फुड्यान, ती तो हांगा दाखयता. तो सिंबॉलीक हे सिंबॉल ते गोंयकार काबार जाल्यार तेचे सिंबॉल हे आनी सरकाराक पडोंक ना हें सिंबॉल हे. सो लोकां कडेन मागता तुम्ही ह्या प्रोटेस्टाक तेको दियात, ह्या आंदोलनाक तेको दियात. प्रत्येक गांवांत ज्या ज्या जाग्याचेर 39A लागून आयज गांव काबार जाता हेका तेको दियात. आमी हो 39A स्क्रॅप करूनच घेवया आनी आमचें गोंय साल्वार करुया, नाजाल्यार सगळें काबार जाता.